पणजेच्या पोटवेंचणुके खातीर आपूण उमेदवार आशिल्ल्यान बीजेपीचे नगरसेवक आनी आयुक्त संजीत रॉड्रिक्स मेळून घाणीचें राजकारण करतात असो महापौर सुरेंद्र फुर्तादोचो आरोप। राजधानी पणजेंतलो कोयर कुसत आसा। कामगारांनी संप फाटीं घेतलो तरी एकठांय केल्लो कोयर उखलपाक ट्रकांच्यो चावयो दितले जाल्यार आयुक्ताचो पत्तो ना। आपूण कसोय 2 दिसां भितर पणजे शार नितळ करतलो म्हूण महापौर सांगता। बीजेपीचे नगरसेवक आणि आयुक्त संजीत रॉड्रिगेजाच्या राजकारणाक लागून पणजेत कोयराच्यो राशी पडल्यात। आपल्याक लोकांमुखार ल्हान दाखोवपाक हे कारस्थान चल्ला असो आरोप महापौर सुरेंद्र फुर्तादोन केला। आयुक्तान कितली आडमेळी हाडली तरी 2 दिसां भितर शार नितळ करतलो म्हूण सुरेंद्र फुर्ताद सांगता। की स्ट्रायक कापा जाल्यार त्या दिसा कोणे पण ती सगळी चावी आपणाच्या हातीन दवरले ट्रकाच्यो म्हणून ट्रक चावी कोणाच्या हातीन आहा जाल्यार ट्रक कशे भायर सरतले? हाव विल ट्रक मूव आउट? This is a very, very big conspiracy being planted by the BJP because I am contesting the election in Panjim. They wanted to spoil my name, to say that I am an inefficient mayor. I kept quiet and my corporators kept quiet for 10 days. We gave all the opportunity to Sanjit Rodrigues to clear the garbage of the capital city of Panjim. For 10 days we did not say anything. First he brought 50 workers, then he brought some 75 workers. Those workers will come at 11 o'clock to report on duty and 5 o'clock they will go back. They did nothing. Panjim was stinking. And commissioner had no other source of cleaning the city. He had promised the chief secretary not to bother about workers. He's got a lot of workers. Tell me, what did the commissioner do? Commissioner only played games against me by meeting the BJP top brasses. I will expose the names. I know when they met, where they met, and what did they discuss. इतल्या मजगती बीजेपीचो उमेदवार सिद्धार्थ कुंकळयेकरान टोंका ते सांतिनेज मेरेनच्या 4 लेन आणि हॉट मिक्सिंग रस्त्याच्या कामाचे उक्तावण केले। सिद्धार्थान थंयच्या उद्यानाच्या सोबितीकरणाच्या कामाचे उक्तावण केले। प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकर। हस्तकला मंडळान आता गिरायकां खातीर ऑनलायन वस्तू विकपाचें थारायला। मंडळान कांय दिसां पयलीं हे विशीं प्रस्ताव मांडिल्लो। हस्तकला मंडळाच्या ह्या येवजणे खातीर 2 कंपन्यो फुडें सरल्यात। कंपन्यांच्या प्रस्तावाचेर मंडळ 1 म्हयन्या भितर निमणो निर्णय घेतले अशी माहिती गोंय हस्तकला महामंडळाचो अध्यक्ष लव आमलेदारान दिल्या। 2 कंपनीज 2 आमचे कडेन अप्रोच जाल्या। खंयचे कंपनीचे म्हाका याद ना, आमचे लोकल हेज्यो त्यो ऑनलायन करपाच्यो। आतां ऑनलायन खूब शॉपिंग चालू आसा। ऑनलायन खूब हेका बरो डिमांड आसतलो, पूण तांकां आमकां आमचे टर्म्स एंड कंडिशन आमी पर्सनल फुडल्या आठवड्यान एक मिटींग आसतली, तांकां आपयले आमी दोनी कंपनीच्या टर्म्स एंड कंडिशन ठरोवपाक। फाल्यांच्यान म्हणजे 28 डिसेंबराच्यान आमी अपरांत मांड घेवपाक ठरयला। अपरांत मांड हो सदांच एक बरो मांड, बरें एक्झिबिशन अशें आसा, कारण लोकल हँडीक्राफ्ट सगळे टेक्स्टायल्स किंवा हँडीक्राफ्ट वुडन आयटम्स, तेंचे ज्यूट बॅग्स, तरेतरेचे क्राफ्ट्स गोंयकारांनी केल्ले अशे सगळे ते एक्झिबीट करता। लोकल जे गोंयचे सगळे आर्टिसन्स आसा ते सगळ्यांक त्यो वस्तू तयार करता तेजें एक्झिबिशन जावं जाय। गोंयभरचे लोक ट्युरिस्ट अशे सगळे हेका विजीट करता आनी त्या प्रमाणे आमचो माल, गोंयचो माल भायर सुद्दां एक्झिबीट जाता। पोरू आमी टोटल उलाढाल टर्नओवर 50 लाख रुपयांचो जाल्लो, तो फोंडें केल्लो। पण आमची अपेक्षा ह्या हेका चड आसा की ह्या पणजेन जाल्ल्या कारणान, ट्युरिस्ट सिजन जाल्ल्या कारणान आनी फेस्टिवल सिजन जाल्ल्या कारणान हो 1 कोटीचेर सुमार वचपा जाय अशी आमची अपेक्षा आसा। आता घेऊया एक विराम।